बापाचे, पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगचे इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 17 तारीख, सध्याकाळच्या 33व्या हप्त्याचो सोमाळ आणि आम्ही हंगेरीची सा एलिझाबेथ एक विधो हिचे स्मरण आचरण करता. आयच्या इंग्लिश नियाळांत हांवें पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला आणि आता हांगासर या वांजेलाचेर नियाळ करूंक हांव मुखार सरता. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 18 वळी 30:5 तावन 40:3 पर्यंत. जेजू एरिको शहराच्या लागसर पावताना एक कुरडो मार्गादिगेन बसून भीक मागून आसलो. लोकांजमो तेणे पाशार जाताना जाल्लो आवाज आयकून कितें गजाल ही म्हूण ताणें विचारलें. नजरेचो जेजू हे वाटेन वेता म्हणून ताका सांगलें. हे आयकून ताणें बोब मारली, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकुळट कर. मुखल्यान वेतेल्या लोकान तोंड दाम म्हणून ताका बेस्टायलें. पूण तो जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकुळट कर म्हणून आनीकी व्हडल्या तळ्यान बोब मारी लागलो. तेदवान जेजू रावलो. ताका आपणा सरशी हाडूंक ताणें ताकीद दिली. तो सरशी पावतच जेजून ताचे लागीं विचारलें, हांवें तुका कितें करी जें म्हणटाय तूं? सायबा, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हळें कुरड्यान. तवळ जेजून ताका सांगलें, घे तुजी दिश्ट, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी. देवाक वर्णीत तो जेजू फाटल्यान गेलो. हें पळोवन सक्कड लोक देवाक नावाडूंक लागलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन भयणीनो, आयचो वांजेल एक अपुर्बायेचें गणीत आमचे मुखार प्रस्तुत करता. जेजूच्या भोंवतणी जायतो आवाज आसा, मुवमेंट आसा, कित्याक ते चलते आसात आनी व्हड एक लोकांजमो आसा. जस्ट तुमच्या मोतींत हें चिंतूर पिंत्राया. व्हड लोकांजमो सोलोन वेते आसा. जेजू फाटल्यान कितलो आवाज, कितली धूळ, कसलें उलोवणें, हें सकड थंयसर घडते आसा. आनी ह्या आवाजामध्ये, या मुवमेंटामध्ये जेजू एक घडी रावता आणि धुळींत बसून आसलेल्या त्या दोळे दिसनातल्या कुरड्या मनशाक जेजू आयकता. तो रावता न्हय हो मनीस थंयसर जेजू खातीर बोब मारतलो, इम्पॉर्टंट मनीस म्हूण, एक VIP म्हूण न्हय ताका रावोंक थंयसर आसलेल्या लोकांनी सांगलें. कोणीय सांगूंक ना ताका. न्हय थंयसर बोब मारतलो मनीस एकलो सांत म्हूण, एकलो संपूर्ण परफेक्ट मनीस म्हूण. बदलाक या मनशा थंय आसा पळय, जो कोण थंय भीक मागून आसलो आनी जेजू खातीर बोब मारतालो, ताचे थंय जेजूक रावोवचे तितलो भावार्थ आसलो. फेथ दॅट रिफ्यूज टू बी सायलेंट. तितली बोब असल्यार, तितलो लोक असल्यार, तितलो आवाज असल्यार, तितली धूळ असल्यार त्या मनशाक ताचे थंय असलो भावार्थ वगेच रावोंक सोडिना. भोवन भयणीनो, हो वांजेल केवल ताका कुडीची दिश्ट दिवचे विशय न्हय. हो वांजेल आत्मीक कुरडेपणाविषयी, स्पिरिच्युअल ब्लाइंडनेस,
हो वांजेल परसिस्टन्स तिरसाणे विषय धैर्यसाणी नसताना परत्यान प्रयत्न करचे आणि हो वांजेल धैर्यान मागचे विषय करेज टू आस्क बोल्डली धैर्यान विचारते असा तो मनीस आणि हो वांजेल जे कोण भावार्थान बोब मारता पळया तांका देव ऐकता आणि देव रावता. तर आता ही थोडी मूळ आम्ही चिंतना मोतीन दवरनो हो वांजेल आनिकी इल्लो गुंडायेन आम्ही नियाळ करूंक प्रयत्न करूया. आता आईच्या वांजेलांत या मार्गादेगेर येरिको शहराच्या वाटेर असताना भीक मागून आशिल्ल्या कुरड्या मनशाचे नाव कितें म्हूण सांगोना, पूण आमकां ताचें नाव कळीत आसा बार्तिमेव, कित्याक उरल्या वांजेलांत ताचें नाव सांगलां. कितें आसो, आता हो थंयसर मार्गादेगेर भीक मागते आसा आनी पाशार जाताना जाल्लो आवाज आयकून तो मनीस विचारते आसा, काले आवाज जाते आसा, कोलो इतलो लोकू कली धुळू. आता तितल्यार लोक ताका सांगता, एकल्या दोगान ताका सांगले आसतले, नजरेचो जेजू हे वाटेन वेता, जीसस ऑफ नॅझरेथ इज पासिंग बाय. वैगी आता ताने एक घडी चिंतला आसतले, हांव कुरडो, म्हाका ताचे सरशी वचोंक जायना आनी तो म्हाका पळोवचो ना, अशें ताका चिंतेत आसले. कित्याक तसली अस्कतकाय तसले लिमिटेशन्स ताका आसले. बदलाक तो कितें चिंता, अरे असलो एक अवकाश आनी म्हज्या जल्मांत येवचो ना. त्या देखून कितें करता, तो बोब मारता. कितें बोब मारता, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर, जीसस सन ऑफ डेविड हॅव मर्सी ऑन मी. भाऊन आनी भयणीनो, त्या दीस येरिको शहराच्या वाटेर पाशार जाल्लो जेजू अजून आमच्या जिवितांत जायत्या संदर्भांनी पाशार जाते आसा. कसले ते संदर्भ, पवित्र येवकरिस्तान, बायबल वाचपांत, मौनपणान आमी मागण्यांत वेळ करसिताना, गरजेंत आसल्याक आमी पावुल्ल्या वेळार, म्हज्या अंतस्करणाच्या ताळ्या मुखांत्र, म्हज्या मौनपणाच्या त्या एका क्षणांत, आनी म्हाका म्हजी पातकी जिणी सांडून जेजू सरशी पाटी या म्हणून त्या एका खिणांत जावच्या अनुभवान. पळया कितल्या सकड संगतींनी, वाटांनी, रितींनी जेजू आज आमचे मुखार पाशार जाते आसा. भाऊन आनी भयणीनो, आमी उडास दवरूंक जाय, कृपा केदाळाय आवाजान मेळना. ग्रेस इज नॉट ऑलवेज लाऊड. जायते पोटी ही कृपा, हे बेसांव आवाज नासतना आमचे मुखल्यान पाशार जाता. आनी केन्ना पाशार जाता, आमी बोब मारूंकूच जाय. भाऊन आनी भयणीनो, जायत्या जाणांक देवाची कृपा मेळटे ना, वा ती कृपा तांकां जोडूंक जाते ना, कित्याक ते वगेच सायलेंट आसात देखून, मौन आसात देखून. ते राखतात आनी थोडे पडी तांकां लज दिसता, एका रितीची खावजेणी, लज न्ही, एका रितीचे हेजिटेशन, विसारचेंगी नाका, इसारचेंगी नाका, बोब मारचेंगी नाका. आनी जायते पोटी ती चड चिंतात, लेखचे की चड चिंतचे, ओव्हर थिंकिंग. तो कितें म्हणत कळना, बोब मारल्यार हो म्हण कितें म्हणत कळना, कुमसारा गेल्यार ती कितें चिंता कळना, इगर्जे गेल्यार हो कितें चिंता कळना, मिसा उपरांत वगेच इगर्जेत इल्लो वेळ बसलो जाल्यार ती कितें म्हणटात कळना, ती गांधी म्हणटली, ही तशें म्हणटली. ओव्हर थिंकिंग. भाऊन आनी भयणीनो, हो बार्तिमेव, हो कुरडो मनीस आमकां शिकयता की जेन्ना तुजे मुखल्यान कृपा पास जाते आसा, घास घाल, ग्रॅब इट, म्हळ्यार वचून आरावन धर. केन्ना देव आपयता, तक्षण जाप दी, रेस्पॉन्ड. आनी केन्ना तुका आत्मो कांतयता, तोपता, चिमटो काडटा, विधेय जा. When the grace passes by, grab it. When God calls, respond. When the Spirit prompts, obey. भावानी भयणी, केन्ना तूं हें करताय तेन्ना
आजाप घडता. पहिलो विषय. दुसरो विषय पळया. हाणे बोब मारल्या वेळार लोकांनी कितें केलें? तोंड दांप, शटअप, वगेच राव म्हणून ताका बेस्टायलें. भाऊ आनी भयणीनो, आजुनी हें सत न्ही गी? वय की न्ही? केदना आमी मागणें करता, केदना आमी देवाक सोदता, केदना आमी कुमसराक वेता, केदना आमी पवित्रपणाची जिणी जिवंक प्रयत्न करता, केदना ऑफिसांत नीत न्यायनितीची जिणी आमी जिवंक प्रयत्न करता, तेदना एक ना एक संगत आमकां तोंड दांपोवंक सांगता. थोडे पोटी आमचे इश्ट आमकां डिस्करेज करतात. ओ तू गांधी जालाय की म्हणटात, नकलां करतात. थोडे पोटी थोड्यांची उतरां आमकां लजेक घालतात, आमकां टेम्पटेशनां चड येतात, आदली पातकां आमकां खांते येतात, आमचे भोंवतीचो संस्कृती आमकां नकलां करता. थोडे पोटी आमचीच चिंतनां आमकां दोसतात. पर एकलो तरणाटो आयिल्लो, तो म्हणटा सुमार 12 वर्सां जावन ताणें मिसाक वेचे रावयल्लें, कुमसराक वेचे रावयल्लें आनी तेर्स म्हणचें रावयल्लें. पूण आतां ताणें युट्यूबार कोणसोगी एक व्हिडिओ पळयलो खंय मोरये विशयी, आनी तो व्हिडिओ पळयल्ले उपरांत ताणें परतून तेर्स म्हणूंक सुरू केलें. आनी आतां ताका एका रितीचें बेन दिसतें आसा खंय. म्हळ्यार आतां परतून ताणें मिसा घेवंक सुरू केलां, कुमसराक तो आयिल्लो, तेर्स तो सदांय म्हणटा, आनी ताका एका रितीचें बें खंय. कितें म्हळ्यार आतां हांव परतून जेजू सरशी आयला, हो खंय म्हजो हात सोडीत गी, हांवें हाचे फाटल्यान येवयेत गी. कितें म्हणसर येदोळ म्हणसर तो 12 वर्सां मंत्र तंत्र करनासलो खंय. पूण आतां जेजू सरशी येताना ताका एका रितीचें बेन दिसतें आसा. पळया, तेंच हांव हांगा सांगते आसा. एक ना एक संगत आमकां जेजू सरशी येताना, प्रामाणीक जिणी जी येताना, पवित्रपणाची जिणी जी येताना आमकां वोडन पाटीत धरता. पूण ह्या मनशान कितें केलां पळया, आनीकी व्हडल्या तळ्यान बोब मारी लागलो. वगेच रावना तो, आनीकी व्हडल्या तळ्यान तो बोब मारी लागलो. आनी म्हजे लागीं आयिल्लो तो मनीस म्हणटा, फादर म्हाका अशें बेन दिसता, पूण हांव तेर्स म्हणचें चुकोवचो ना. पळया ताचें धैर्य पळया, ताची तिरसाण पळया. तशेंच सांगा मोगाळ भोव आनी भयणीनो, हो मनीस आनीकी व्हडल्या तळ्यान बोब मारूंक लागलो. वय ही जावन आसा भावार्थाची बोब. ही सिंपल बोब न्हय, क्राय ऑफ फेथ. भोव आनी भयणीनो, नीज भावार्थ पळया चड आवाज करता केदळा केदना संसार ताचो ताळो दामून धरूंक प्रयत्न करता तेदना. भोव आनी भयणीनो, ह्या मनशाथंय एक विशेष तान आसली. तान कहली आत्मीक तान. आनी ही तान भागोवचे थंय ताका खंयची अडकळ आड येना. आज आमकां समय विचारूंक जाय, म्हजी आत्मीक भूक कोण आज थांबयते आसा? वॉट हॅज सायलेन्सिंग माय स्पिरिच्युअल एपटायट? देवा खातीर म्हाका आसची तान आनी भूक आज खंयची सगत उणें करते आसा. पळया, जर जेवणा पयलें आयस्क्रीम केलें जाल्यार आयस्क्रीम कितें करता? आमची भूक थांबयता म्हळ्यार आमकां भूक लागना, एक्चुअली भूक लागता पूण जेवंक रूच ना. तशेंच आज देवा खातीर म्हजी भूक आसची कितें अडकळ हाडटा? बें. त्या मनशाची हांवें काणी सांगली पळय, एग्जाम्पल दिल्लें, ताका बें दोसतालें, आमकांय दोसता गी, लोक गी, शेम गी, एक्सक्यूज गी, निबा दिवचें गी, म्हजे आदलें दिवीत गी. हो, कुर्डो आमकां सांगता की डोंट लेट एनीथिंग, नॉट इवन युअर सेल्फ, स्टॉप युअर क्राय फॉर मर्सी. देवाच्या कृपे खातीर, देवाच्या महिमे खातीर बोब मारचे रावय नाका. आतां कितें जालें? जेजू रावलो आनी जेजून ताका म्हळें
हांगा ताका म्हजेसरशी हाडा. हाडल्या वेळार जेजू ताका विचारते आसा, हांवें तुका कितें करीचें म्हणटाय तूं? वॉट डू यू वॉन्ट मी टू डू फॉर यू? हे सवाल कित्याक? आतां ताका कळीत ना गे, हो कुर्डो मनीस, हाका सोलोवंक जायना, हाका दिश्ट जाय म्हूण जेजू कळीत आसा मू. मागीर कित्याक तो अधिक प्रसंग करता? कित्याक तो ताका सवाल विचारता? भोव न्ही बडिनो, जेजू सवाल विचारता कित्याक म्हळ्यार त्या मनशाचें काळीज उलोवंक जाय आसलें. मागणें म्हळ्यार देवाक आमी इन्फॉर्मेशन दिवचें न्ही, बदलाक तें आमचें फॉर्मेशन. प्रेयर इज नॉट इन्फॉर्मेशन फॉर गॉड, इट इज फॉर्मेशन फॉर अस. मागणें म्हळ्यार देवाक आमी माहिती दिवची न्ही, बगाड आमचें काळीज, आमचें जिवीत तरबेत करचें, रुपांतर करचें, आकार दिवचो. कित्याक देवाक हांवें विचारचे पयलें म्हजी गरज कितें म्हणून देवाक कळीत आसा. देवाक रिलेशनशीप जाय, ऑटोमेशन न्ही. ऑटोमेशन म्हळ्यार कालें, तूं थंय वचो, थंय थोडे फावटी एअरपोर्टांत, बस स्टेशनांत, रेल्वे स्टेशन आसता पळय, तूं कॉयन घाल, तुका खंयची जाय बोतल वा कालें तुका स्नॅक्स जाय तें तुका मेळटा. पूण हांगा तशें न्ही. देवाक रिलेशनशीप जाय. ही वॉन्ट्स कॉन्वर्सेशन, नॉट एजम्पशन. देवाक आमचें उलोवणें जायचें, आमी ताचे लागीं संभाशण चलयचें. देव दीत म्हूण वगेत बसचें न्ही, एज्यूम करचें न्ही, चिंतून बसचें न्ही. आतां हो मनीस पळया धैर्यान जाप दिता, सायबा म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी, लॉर्ड लेट मी रिकवर माय सायट. एक अस्पश्ट मागणें न्ही ताचें, एक जराल बरवसो न्ही, बदलाक तो स्पेसिफीक एक निर्दिष्ट गरजे खातीर मागता. आतां हांगासर आमकां आनी एक सत कळीत जाता. कितें म्हळ्यार देवा लागीं तूं येता आसतना निर्दिष्ट गरजे खातीर माग, निर्दिष्ट विशयी देवा लागीं वय, उलय. इंग्लिशान ते सांगणें आसा, बीटिंग अराउंड द बुश म्हूण. आमचो एकलो पाद्रप आसा आनी एक्चुअली ताका कितें सांगूंक जाय म्हळ्यार पोपायच्या रुखार पोपाय पिकल्या, वचून पोपाय काडून हाडणे म्हूण ताका सांगूंक जाय. सो तेणें तो तोटांत भोंवन आसता आनी भोंवन आसतना ताका पोपाय पिकिल्ल्यो दिसता. सो ताका सांगूंक जाय की आळे वचू पोपाय पिकल्या, पोपाय काडून हाड म्हणून. तें सांगच्या बदलाक ताणें अशें सांगचें आसा, कावळ्यांक पोपाय म्हळ्यार बारी बरी दिसता न्ही गे, आमच्यो पोपायो बारी गोड आसात म्हूण दिसता न्ही गे. सो इनडायरेक्ट जावन उलोवचें, बीटिंग अराउंड द बुश म्हणटात ताका. जेजू लागीं येताना अशें उलोवचें न्ही, बदलाक ह्या कुरड्या मनशा बरी बी स्पेसिफीक, निर्दिष्ट गरजे खातीर सांग. तुका कितें जाय तें सांग. टेल हिम एक्झॅक्टली वॉट यू डिझायर. तुजो गाई कितें आसा नांव काण सांग. तुजें बें कितें आसा नांव काण सांग. तुज्या काळजान कितें शिजता नांव काण सांग. आनी तेजू आज तेंच म्हाका आनी तुका विचारते आसा, हांवें तुका कितें करीचें म्हणटाय तूं? कितें सांगया जेजू लागीं? जेजू म्हजो राग पयस कर. जेजू म्हजें काजरी जिवीत नीट कर. जेजू म्हाका ह्या अवगुणांतलें निवाड. जेजू म्हजो बोवाड घट कर. जेजू म्हज्या भुरग्यांक मार्गदर्शन दी. जेजू म्हज्या कुटुंबान शांती दी. जेजू तुजी खुशी करूंक म्हजें काळीज, म्हजे दोळे उक्ते कर. पळया, आमचें मागणें अशें जायचें सोड न्हू, आमी बीटिंग अराउंड द बुश खंडीत न्हय. भोव न्ही बडिनो, जे कोण धैर्यान आनी स्पश्टतेन, क्लॅरिटी आनी करेज ह्यो दोन संगती मोतीन दवरून मागणें करता, ताका थंयसर जाप मेळटा. आतां ही अजाप जाल्लें तें कितें जालें पळया. ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो निट्ट उठोवन घरा धांवलो ना. तो सेलिब्रेट करते ना, फेस्त करते ना, ताका दिश्ट मेळ्ळी म्हणून. तो त्या पंगडामध्ये, त्या जम्यामध्ये मायाक जावना.
बदलाक वांजेल सांगता की देवाक वर्णित तो जेजू फाटल्यान गेलो. ही फॉलोड हिम ग्लोरिफाईंग गॉड. देवाक वर्णित तो जेजू फाटल्यान गेलो. भाऊन आनी भयणीनो, जर आजाप घडता जाल्यार ते डिसायपलशिपा खातीर हर एक बेसवाचो उद्देश आसा पवित्रपण. आता जायतो आमचो लोक केरळाच्या विळक्कण्णूर वेते आसा. विळक्कण्णूर तुमकां कळीत आसा. थंयसर एक याजक सुमार 13 वर्सां पयले मीस पेटयत आसतना त्या उंड्यांत जेजूचे मुखामोळ दिसले आनी ते अजून 13 वर्सां उपरांत त्या उंड्यांत ते मुखामोळ आमकां पळोवंक मेळटा. वातिकनान ते 13 वर्सां उपरांत, आता 1 वर्स जालें, 12 वर्सां उपरांत अधिकृत एवकरिस्टीक आजाप म्हणून मानून घेतला आनी हे भारतांतलें पयलें एवकरिस्टीक आजाप. आता आमी जायते जण थंयसर आजाप पळोवंक वेता. हांवें हांगा बाळूक जेजूच्या पुणशेतांत सुमार 3 फावटी 500 लोकांक आपोवन वेला. आता हे आजाप घडलां कित्याक? आमकां सगळ्यांक थंय वचोंक गी. आजाप घडला मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमकां पवित्रपणाक आपोवणें दिवच्याक. The purpose of every blessing is holiness. The purpose of every healing is discipleship. आजाप घडला ते आमची जिणी बदलूचे खातीर. आजाप घडला पवित्र एवकरिस्तांतय आमचो मान अभिमान आनी भक्त आनी की सोडोवच्याक. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आता कितें जालें हांगा पळया, ह्या वाचपाच्या क्रेक सांगलेली वळ आसा, तो देवाक वर्णित जेजू फाटल्यान गेलो. हे पळोवन सकड लोक देवाक नावाडूंक लागलो. ऑल द पीपल वेन दे सॉ इट प्रेज्ड गॉड. पळया, एका मनशाक गूण केल्ले. आता कितें जाता, सगळो समुदाय थंय आशिल्लो सकड लोक जेजूक आराधन करता. एका मनशाचे जिणी बदलाप सगळे कुटाम बदलूंक शकता. एका मनशाचो भावार्थ एका वाड्यांत वा एका फिरगजेंत भावार्थाचे एक केंड पेटोवंक शकता. त्या देखून तुजे मुखांत्र देवाक कितें करूंक जाता पळय, ताचे विशयंत तुवें अंडर एस्टिमेट करचें न्हय. हांवें एकल्यान बरी जिणी जेल्यार कालें जाता. हांवें एकल्यान कुमसार जाल्यार कालें जाता. म्हजे वरवीं एकल्या वरवीं कालें करूंक जाता. भोवन आनी भयणीनो, काळोखाच्या कुडांत एक वात पेटयल्यार पुरो, काळोख पयस वेता. तशेंच म्हाका सगळ्या लोकांक बूक थांबोवंक जावची ना. संवसारांतल्या सकड लोकांची बूक थांबोवंक जावची ना, पूण खंडीत एकल्याची बूक म्हणी म्हाका थांबोवं येत. भोवन आनी भयणीनो, आज जेजू तुजे मुखार पाशार जाते आसा. ताच्या उतरा मुखांत्र ताच्याके पयले आज आमी हंगेरीची सा एलिझाबेथ, एक विधो, हिचो उडास आमी काडटा. ती एकली राणी आनी राणी म्हणटाना तिका आसतना भितर पांया वयर पांय घालून कामागारांक तें कर हें कर म्हणून तिका ऑर्डर दिव येत आसले. पूण ती कितें करता, राय जाल्यार ती दुबळ्यांचो मोग करता. दुबळ्यांक आपणातावन कितें साध्य आसा तें ती दिता. पळय, तिका सांगीत आसलें म्हज्यान कितें करूंक जाता म्हण चिंतच्या की आपणें कितें करी येता तें ती करून दाखयता. वय मुखार भोवन आनी भयणीनो, जेजू आज आमचे मुखार पाशार जाते आसा. ताच्या उतरा मुखांत्र, मिसाच्या बलिदाना मुखांत्र, वांजला मुखांत्र आनी ह्या नियाळा मुखांत्री आनी तो रावता आनी तो वैयक्तीक जावन पर्सनल जावन इसारते आसा, हांवें तुका कितें करीचें म्हूण तूं सांगताय. ही एक पोएट्री न्हय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, ही काणी न्हय, ही एक कवन न्हय बगाळ. जिवंत देवातावन एक सवाल म्हज्या आत्म्याक. वगेच राव नाका, बें तुका वगेच रावयन अशें करिना जावं. तुज्या बोवारी आसू लोकय तुका तोंड दांपयशें करिना जावं. तुजी बोब आज जावं दी. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजेर काकुळत दाखय. आनी खंडीत जावन जेजू म्हणटलो, घे तुजी दिश्ट तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो.
तर हो नियाळ एका मागण्या मुखांतरा केर करया. जेजू म्हजे दोळे उक्ते कर. केन्ना हांव मौन सांबाळता म्हाका उलोवंक धैर्य दी. निराशेन बुडल्या वेळार म्हाका थिरासण दी. तूं म्हज्या जिवितांत पास जावचें हर एक तो क्षण तो अवकाश हांवें वगडायन अशें म्हाका तुवें विचारच्या सवालाक हांवें तुका कितें करूंक जाय जाप दिशें कर. आनी म्हजी जाप जावं दी स्पश्ट जाप कितें म्हाका गरज आसा तेंच. तूं जे ताईने रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. खंडी जावन आमी देवाची खुशी करूंक फावो आनी हाका जाय असची कृपा आतां आमी ह्या किर्तना मुखांतर मागून घेवया. श्लोक. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. जायते मनीस तुजी नियमां सांगतात, त्या कोट्यांचो म्हाका राग येता. हे मनीस म्हजे भोंवती पास मांडटात, तरी हांव तुजें नियमशास्त्र विसरोंचो ना. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. मनशाच्या जुलुमेंतलो म्हाका राग, तुज्यो आज्ञा हांव पाळटलो. म्हाका कारण नासता कश्टितात ते लागीं सरतात, वय तुज्या नियमशास्त्रांतावन ते पयस आसात. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. तुज्या विधी नियमाची पर्वा करिनात देखून कोट्यांक सडवण मेळना. अधर्म्यांक देखतना म्हाका कांटाळो येता, तुजें उतर ते पाळिनात. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन. भोवमगेच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास कट्टाव प्रतीक जावन ब्रदर शारोन एम डिसोजा, फादर ग्रेगरी डिसोजा दोगी कर्मिलीत, एड्रियन पिरेरा मालाड वेस्ट मुंबई टाउन, लिझी पिरेरा मालाड वेस्ट मुंबई टाउन, एस्टन आल्बर्ट डिसोजा दलंतबेट्टू टाउन, ग्रेगरी पिरेरा नित्यधर नगर मंगळूर टाउन, स्टेफा फर्नांडिस कारवार टाउन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. रफायल आनी आईडा मतायस मुद्रंगडी उडपी टाउन काजर सुदी संभ्रमतात शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. देवदीन डेविड रोजारियो डिसोजा बचपे मंगळूर, सेबॅस्टिन आनी स्टेला पिंटो देराडी ताकोडे, विल्फ्रेड यल्मेडा उडपी, तशेंच मॅगदलिन आनी कामिल्लोबो मंगळूर हांच्या कुटुंबान देवदीन जाल्ल्या आत्म्या पासत आमी मागता. सर्वेस्पर देव तांकां सस्नेक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया मोगसो.